गोवन वार्ता लाइव चो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करा आणि बेल आयकॉन दाबून लेटेस्ट वीडियो चो नोटिफिकेशन मिळवा। निवडणुकीत विजयी होण्यासाठी मला माजी उपमुख्यमंत्री बाबू आजगावकरांची मदत झाली नाही, या उलट माझा पराभव करण्यासाठी त्यांनी प्रयत्न केला असं विधान करत पेडण्याचे आमदार प्रवीण आर्लेकरांनी आजगावकरांवर टीका केली आहे। याचा आढावा घेतलाय आमचे प्रतिनिधी ज्ञानेश्वर वरक यांनी। सगळ्यांना नमस्कार करता माझ्या पेडणेकरांना, तसेच हा सगळ्यांना देव बरं करू म्हणता। कित्याक आयज पेडणेकरांनी म्हाका हांगासर म्हाजेर विश्वास दवरलो आनी म्हाका आयज पेडण्यान आयज जिखोन दिलो, ताका लागून हांव सगळ्यांक मनान काळजांसून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। जेन्ना हांव पयलीं सदांच 2.5 वर्सां हांव काम करतालो तेन्ना हांव सगळ्यांचे पेडण्यान कितें इश्यू आसले पळय तितले इश्यू हांवें जाणून घेतलेले। पयलो इश्यू आसा पेडण्यान आयज आमच्या उदकाचो हो प्रोब्लम पयलीं सॉल्व करतलो। कित्याक हें उदक आसा तें जगम इम्पॉर्टंट आसा, ताका लागून हें हांव पयलो इश्यू लोकांचो उदकाचो प्रोब्लम सॉल्व करतलो। आनी सर, तें आतां उदकाचें थंय 15 MLD आसलें तें 30 MLD करपाक चालू आसा, पूण तें काम मातशें कमी घेवन चल्लां, सो तेजेर तुमी कमी गतीन चल्लां, सो तें फास्ट जावपाचें अशें। अजून म्हाजी तेंच्या कडेन मिटींग जावना, आतां ह्या विकान तेंच्या कडेन मिटींग जातली। मिटींग जावन हांव तेंच्या कडेन सगळे प्रोब्लम आनी खंयसर उदक तेंच्यांनी डायवर्ट केल्लें आसा तेंय हांव चॅक करतलो। कित्याक उदक डायवर्ट करच्या पयलीं तेंच्यांनी विचार करूंक जाय आसलो की तें पेडणेकारांक उदक पावता वो ना तें पयलीं तेंच्यांनी विचार करूंक जाय आसलो। कित्याक आयज पेडणेकारांक खंयसरूच कमी पडक हांव दिवचो ना। जें पळय उदक डायवर्ट जाता पळय मोपाक, तें हांव बंद करून उडयतलो आनी पयलीं पेडणेकारांक उदक पयलीं पावयतलो। ताका लागून आतां जें पळय हांगासर काम चालू केलां पळय ह्या सायडीर वचून हांव चॅक करतलो आनी जाता तितलें फास्ट काम करून हांव दितलो। आनी पेडणेकारांक एटलीस्ट हांव तुमकां सांगता, हांवें सदांच हांव म्हणटालो फोटींग हांव केन्नाच सांगचो ना तुमकां 24 वरां उदक दिता म्हणून, हांव तुमकां 12 वरां उदक दितलो, इतलें हांव म्हाजें ट्राय करतलो। आतां सर, मेन पेडण्यान जावं गोंयान असो इश्यू आसा जो अनएम्प्लॉयमेंट, आनी पेडण्यांत तुमच्या मतदारसंघान तरी अशे खुबशे प्रोजेक्ट आसा, सो तुमी पेडण्याच्या भुरग्यांक पयलीं प्राधान्य दितले, कशें कितें आसतलें हेचेर तुमचें धोरण? म्हाजे हांवें खुबशे पळयल्या भुरगे, ना म्हणल्यार आतां हांव सदांच म्हणटालो आमच्या पेडण्यान सदांच 70% तरी भुरगे आमचे बेकारी आहा, ताका लागून हांवें म्हाजें काम स्टार्ट केल्लें आहा। मोपा तांकां हांवें हाडून बसयल्लें आहा, ताजे फुडें आतां मिटींग जातलें आनी कित्याक तेंच्यांनी म्हाका प्रोमीस केलां कितें आमच्या भुरग्यांक पेडणेकारांक हांवें तांकां सांगलां पयलें प्रिफरन्स आमच्या पेडणेकारांक आसूंक जाय आनी ते पेडणेकारांक हांव दितलो। आनी जे पळय प्रोजेक्ट आसा पळय पेडण्यांत इतले प्रोजेक्टांक म्हाज्या पेडणेकारांक पयलो प्रिफरन्स आसतलो, ताका लागून हांव फुडें आसतलो आनी हांव तें करून दितलो पेडणेकारांक। सर, आतां मोपा एअरपोर्ट येता थंय ट्रेनींग इन्स्टिट्युशन्स चालू केलां म्हणटात, पूण अजून ट्रेनींग दिवपाक सुरू करूंक ना, सो हो ट्रेनिंगेचो प्रश्न येवचो ना न्ही जेन्ना तुमी प्राध्यान? ना, हांव तुका सांगता पळय जे पळय ट्रेनींग आतां लोक सांगता की ट्रेनींग स्टार्ट केलें, पूण ती अजून ट्रेनींग स्टार्ट करूंक ना। कित्याक हांवें तांकां हाडून विचारलेलें तेन्ना तेंच्यांनी सांगलां तेंचे आतां ट्रेनींग आतां स्टार्ट जातलें आनी 1 म्हयन्या भितर तेन्ना ती ट्रेनींग फ्री आसतलें, हांव तुमकां सांगता, आनी ते फ्री करून दितले। कित्याक पर्रीकर भाईन तेन्ना प्रोमीस केल्लें कितें आमच्या पेडणेकारांक जेन्ना पळय मोपा आमचे हे आसतलो तेन्ना आमी पेडणेकारांक फ्री ट्रेनींग दितले म्हणून, तीच हांव भाईचे उतार दवरून हांव तें काम करून दाखयतलो आनी तें काम करून दितलो पेडणेकारांक फ्री ट्रेनींग सेंट। आनी सर, आतां मोपा लिंक रोडाचो तो एक इश्यू आसा, थंय लोक झगडटात, सो तुमच्या कडेन तेंचे खूब अपेक्षा आसात की तुमी आतां नवीन आमदार निवडून येयल्या, सो प्रश्न तडीक लायतले, सो तुमचें तेचेर कितें म्हणणें आसा? जे आतां मोपा लिंक रोडाक प्रोपर्टी गेल्ले आहा, लोकांक जो विश्वास म्हाजेर दवरलेलो पयलीं तोच विश्वास तोच तेंच्यांनी दवरचो म्हाजेर। कित्याक हांवें तेंच्या कडेन अजून मिटींग जावना, तेंकां घेवन हांव बसतलो। जे पळय लँड लुजर आहा पळय तितल्यांकूय तेंचे कितें बेनिफीट आहा पळय तेंकां तितले मेळटले, तेंकां हांवें फकत एक मिटींग घेवन तेंच्या कडेन सगळ्यां कडेन बसतलो। जे पळय तेंच्या कडेन डॉक्युमेंट्स आहा ते घेवन डॉक्युमेंट्स तेंच्या कडेन आनी जाता तितले तेंकां कितें फास्ट तेंचे प्रॉब्लम सॉल्व करूंक मेळटा पळय तशें दितलो। प्लस तांकां हांवें अशें विचार केलो आहा तांकां लँड लुजरांक सगळ्यांक ती लँड सर्टिफिकेट मेळटली आनी अशें हांव जाता तितलें ट्राय करतलो। म्हाजें काम आसतलें पेडणेकार खंयसरूच अडचो ना, तांकां खंय अडला पळय हांगासर तांकां ते अडचणींतलो काडपाक म्हाजो फुडें हात आसतलो। सर, आतां एक लास्ट क्वेश्चन म्हटलें तो पॉलिटिक्साचेर, जे पयलीं पेडण्यान पॉलिटिक्सान जे हांगा आमदार आसले बीजेपीचे उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकर, तांची तुमकां इलेक्शनाक विन जावपाक हॅल्प जाली? ना, म्हाका तेची कांयच जावंक ना,
जो पळय तेजी बाबू आजगांवकराक सांगता, बाबू आजगांवकर म्हाका कसो वीन जावपाक दितलो, तेकाच हांवें हांगासून मडगांव धाडलो. पूण तेणी म्हाज्या सारक्या ऑपोजीट तो वावडलो, तेणी म्हाका उलोवपाक जाता इतले ट्राय केले. म्हाका अशें खूब जाणांनी मिनिस्टरांनी तांकां ह्यो आमचो लोकल लोकल म्हणटा पळय ती लोकल लोकल ती तेणी एम जी नाल्लो पळय तो आतां पयलीं आपूण स्थानीक म्हणटालो हांगासरलो स्थानीक म्हणून. आयज लोकांनी कोण स्थानीक हांगासरलो पेडणेचो तो तेंच्यांनी दाखोवन दिल्लो हो स म्हयने अळमी येता पळय तशी हांगासर येयल्लो आसलो तो. तशें तेन्ना हांवें 2.5 वर्सां हांगा काम केलां, लोकांक सगळ्यांक जाण घेतलें आनी लोकांचे सगळ्यांचे प्रोब्लम सॉल्व केल्ले आसले हांवें खुबश्या लोकांचे. लोकांक पावलेलो आसा, लोकांच्या दारा दारांनी गेल्लो आसलो, ताका लागून लोकांनी म्हाजेर आयज विश्वास धरून आयज म्हाका लोकांनी निवडून दिल्लो आसा. लोकांनी तुमचेर विश्वास दवरला आनी तुमकां निवडून दिला, सो पेडण्याच्या लोकांक कितें सांगपाक सोदता तुमी? पेडण्याच्या लोकांक हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, जो पळय तुमी म्हाजेर विश्वास दवरला 2.5 वर्सां तसोच आनीक 5 वर्सां म्हाजेर विश्वास दवरा आनी तुमी पळया म्हाजें काम खंयच्याय स्पिडीन आसतलें आनी पेडण्यान हांव कितें करून दाखयतलो आनी कितें डिवलप करून दाखयतलो जाता तितले रातीचे दीस करून हांव. पूण हांव खंयसरूच पेडणेकारांक खंयसरूच कमी पडोवंक दिवचो ना, हें म्हाजें उतर आसा पेडणेकारांक. वेळ दिल्या बद्दल तुमचे खूब खूब धन्यवाद सर. थँक्यू थँक्यू. देव बरें. नमस्कार, आम्ही आज आलो होतो पेडणे भाजपच्या कार्यालयात आणि जे पेडण्याचे भाजपचे नवनिर्वाचित आमदार प्रवीण आर्लेकर आहेत यांच्याशी आम्ही बातचीत केली. त्यांच्याशी बातचीत केल्यानंतर त्यांनी असं सांगितलं की जे पेडण्याचे विषय आहेत ते आपण लवकरात लवकर सोडवण्याचा प्रयत्न करणार. या विषयात पहिला प्रश्न त्यांनी सांगितला तो म्हणजे जे पेडणे तालुक्यात पाणी पुरवत नाही वेळेवर त्या तो पाण्याचा विषय सोडवला जाईल. तसेच पेडणे तालुक्यात येणाऱ्या प्रकल्पावर आणि त्यांच्या मतदारसंघात असलेल्या सर्व प्रकल्पावर पहिलं प्राधान्य जे आहे ते आपल्याच मतदारसंघातील युवकांना दिलं जाईल. त्याशिवाय त्यांनी असंही सांगितलं आहे की जे भाजपचे पहिले राष्ट्राचे गोव्या राज्याचे उपमुख्यमंत्री बाबू आजगावकर इकडे होते, त्यांचं निवडणुकीत त्यांना जिंकून येण्यासाठी कोणताही हातभार लावलेला नाही. पेडण्याहून ज्ञानेश्वर वरक, गोवन वार्तालाप.